Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. जेन्ना शेतकी क्षेत्रा बद्दल आमी उलयतात, नवी नवी उपकरणां येयलीं, नवी नवी अवजारां येयलीं, पूण पोन्नी जी अवजारां आशिल्लीं, पोन्नी जी उपकरणां आशिल्लीं, ती खंय तरी लुप्त जाल्ली आसा. आज आमी उलयतात जोता बद्दल. जोत म्हणल्यार कितें हें आयच्या भुरग्यांक, हें यंग जनरेशन आसा तांकां खबर आसपाना. दोन बैलां मदीं एक नागर आसता आनी तेन्ना जोत कोसतात. आज आमी वयतात खोतीगांवच्या एक शेतांत आनी तुमकां दाखयतात जोत म्हणल्यार कितें तें आनी त्या शेतकारां कडेनय आमी संवाद सादतात. आनी 40 वर्सां दिसता. 40 वर्सां जालें जोत घालता? सद्या बांदता, पयलीं बांदताले, पूण आतां कोण बांदना. आतां कोण घालना? ना. कित्याक लागून म्हारग पडटा? ते हे राखपा जाता, बाराय म्हयने राखूंक पडटा. बैल. बैल बाराय म्हयने राखूंक पडटा. आनी आनी ट्रॅक्टर कितें जाता, ट्रॅक्टर टायमा पुरतो यूज केलो, टायमा पुरतो दवरलो. आनी ट्रॅक्टर भाड्यानूय मेळटा न्ही? हय, भाड्याकूय मेळटा. ते सवाय पडटा पळोवपाक गेल्यार. न्हय, ते चोवूंक गेल्यार अशें सवाय पडटात ते. ट्रॅक्टर. हय. हें तुमकां 12 म्हयने बैल पोसची पडटा म्हळ्यार तुमकां म्हारग पडटा. हय. तरी बाराय पूण म्हयने पोसता हय. न्हू. बरें, तुज्यान जालें, तुज्या फुडली पिढीन फुडें आनी 10-20 वर्सांनी ती तुजी फुडली पिढी येता, ती हें जोत घालतले दिसता तुका? ती गॅरंटी दिवं शकना. आतां आमी केन्ना दिसना. हेजे फुडें हे भुरगे बाजारां वयतरी आतां शिकले, खंय गेले म्हणटकीर ते फाटल्यान शेतां पळोवपाक कोण ना. फुडली पिढी घेतना पयशे आसा म्हणून खावपाक हें मेळपा ना, कितें ना. तांदूळ. तांदूळ मेळपा ना. आनी कितें भाजीपालो करना जाल्यार कांय करना जाल्यार मेळपाक कितें आहा? पयशे आहा भरपूर, खावपाक मेळपा ना. थोडे ते एक पिढी ना जाल्यार दुसरी पिढी येवंक शकता. बरोबर. दुसरी पिढी येवन शेत करूं शकता. पोटाकच ना जाल्यार कितें करतले? पयशे आहा पूण खावपाक काय ना. खावपा ना. तर आतां आमी पळयलें जोत घालपी मनशाक कितली कसरत करची पडटा. खास जोत घालपा खातीर शिकचें पडटा तें जालेंच, पूण जोत घालपा खातीर ह्या बैलांक वर्सभर पोसचें पडटा, तांकां खावड घालची पडटा आनी जोत घालपा खातीर खूब पासेस जाय, टायम कन्ज्यूम जाता. ट्रॅक्टरान जें आसा तें रोखडें जाता. हेजी फुडली पिढी हें जोत दवरतले आनी आमची फुडली पिढयेक हें जोत पळोवपाक मेळटलें काय कितें हें एक मोठें प्रश्नचिन्न आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.